2 Samuel chapter 22 verse 2. सरस पोर मुझे कडाप, मुझे कोटे, मुझो सडवंदार. 2 Samuel chapter 22 verse 4 to 7. सरस पोराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता आनी मुज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडोगलो, विनाशाचे आवर मुझेर आयले. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोडगलो, मरणाचे पास मुझे मुखार आसले. मुज्या आकांतांत सरस्पराक हांवें उलो मारलो आनी मुज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी मुजी बोब ताच्या कानार पडली. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात. चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5. खरेच आमचे कस ताणें बगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. क्यास्त बगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. पूण आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. साम चॅप्टर 86 वर्स 5 to 9. सोमया, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्याचेर आपरमी तुजो मोग. सरस्परा, मुझे मागणें आयक, मुज्या विनवण्याक कान दी. मुज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोमया, देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना, तुवें केल्ल्या कृत्यां सारकी दुसरी खंयचीच ना. सर्व राष्ट्रां येवन तुजें आराधन करतलीं, सोमया, आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतलीं.